गोयचो फामाद शिगमो सुरू जाला। 24 मार्चा सावन गोंयांत शिगम्याचे धोल गाजपाक लागले। आचारसंहितेचे नेम मतीन धरून गोंयभर शिगमो चालू आसा। वास्को मुरगांव वाठारांत शिगम्याचे नेम आनी हेर अटींचेर पत्रकार परिशद जाली। आचारसंहितेचे पालन करून हो शिगमो जातलो अशी माहिती मुरगांव पालिका मंडळाचो मुखेल अधिकारी आनी मुरगांव शिगमोत्सव समितीचो अध्यक्ष दिपेश प्रियोळकारान पत्रकार परिशदेंत दिली। मेन म्हणल्यार की ह्या फावट सगळ्यांक खबर आसा की कोड ऑफ कंडक्ट लागिल्लो आसा, सो ते रिस्ट्रिक्शन्स जे आसा ते आसतलेच ह्या फावट। सो सगळ्यान पयलीं म्हणजे वायलेशन कांय जावपाक जायना म्हूण आमी काळजी घेतले। सगळ्यान पयलीं जे रिस्ट्रिक्शन आसा टायमिंगाचे सगळ्यान फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट खूब इम्पॉर्टंट आसा ते सगळे कावन्सील मेंबर कमिटी मेंबर जे गव्हर्मेंट कन्स्टिट्यूट कमिटी मेंबर्स आसा तांचे सांगिल्लें आसा म्हणजे ताणें डिसायड केल्लें आसा की टायमींग स्ट्रिक्टली आमी पाळटले। ते म्हणजे 4 PM to 10 PM कट ऑफ एंट्री आसतली, कट ऑफ टायम आसतलो। सो ताका लागून केन्ना आमी टायम स्क्वीज करता तेन्ना आमी एंट्रीज तेच म्हणटा की आमी हे अनलिमिटेड दवरपाक शकना। सो आमी ताका लागून एंट्रीज हे आमी लिमिटेड दवरिल्ली आसा। सो रावंड फक्त 10 एंट्रीज आसतल्यो आनी मागीर आमचे चित्ररथाक 10 एंट्री आसतल्यो, मागीर चित्रचली 15 आसतले, मागीर फोक डान्स कंपनी ते 10 आनी फॅन्सी ड्रेस 20 म्हणजे ज्युनियर कॅटेगरीन 10 आनी सिनियर कॅटेगरीन 10 अशें आमी रिस्ट्रिक्शन दवरलें आसा। आनी एंट्रीज लागून एक दीस पयलीं नॉर्मली कितें जातालें की त्या दिसा एंट्रीज घेताले, पूण ह्या फावट आमी एक दीस पयलीं सो आमकां कळपा लागून कोण कोण येतले आनी कोण म्हणजे कितले जाण येतले सगळे आमकां डिटेल्स कळपा लागून सो 5 PM ऑन 2 एप्रील दॅट वील बी कट ऑफ टायम। वर्स लोकसभा इलेक्शनाचे वर्स आसा जाल्यार आमची 22 डिसेंबराक मुरगांव नागरीक शिगमोत्सवाची कमिटी जाल्ली आनी थोडे दीस पयलीं परत सरकारा कडसून लेटर येयलें की रिकॉन्स्टिट्यूट कमिटी करची म्हणून। जाल्यार शिगम्याची कमिटी रिकॉन्स्टिट्यूट केला आनी आमचे दिपेश प्रियोळकर चीफ ऑफिसर जावन आहा ते ह्या शिगमोत्सव कमिटीचे अध्यक्ष जावन आहा आनी गव्हर्मेंट लेवलार जातली। भितून आमचो PI कपिल नायक ऑर्गनायझींग सेक्रेटरी आहा, शैलेश नार्वेकर PI सेक्रेटरी, असे सरकारी अधिकारी खुबशे जाण आहा। तेंची जबाबदारी जावन आसा हो चित्ररथ आनी रोमटामेळ करपाचो। चित्ररथ स्पर्धेच्या पयलीं आमी फाल्यां शुक्रवार आसा 29 मार्च फाल्यां आमचो मुरगांव पालिके समोर सगळ्यांत पयलीं नाटक आसा व्यंकोजीवाक। हे नाटक सांजचे 6 सुरू जातले। सगळे कार्यक्रमाचे फाल्यांच्यान सुरू जातले ते 6 स्टार्ट जावन 10 सोंपतले। पयले दिसा नाटक आसा, मागीर शेनवारा जे आसा आमी मुरगांव तालुक्यांतले जे ल्हान भुरगीं आसा 2 कॅटेगरीन 1 ते 8 वर्सां आनी 8 ते 14 9 ते 14 अशे 2 कॅटेगरीन आमी फॅन्सी ड्रेस आनी डान्स कॉम्पिटिशन दवरलेलें आसा। हे कार्यक्रम शेनवारा जातलो। आयतारा जे आसा हे आमी लावणीक दवरलेले आसा, क्वीन म्हणून लावणी क्वीनाचो कार्यक्रम आयतारा जातलो। सोमारा जो आसा हो आमी रंग तरंग हो मराठी कार्यक्रम विशेष कार्यक्रम दवरलेलो आसा। आनी मंगळारा जो आसा जो गोंयचो एक फामाद ऑर्केस्ट्रा आसा तो आमी अरेंज केल्लो आसा। हे सगळे कार्यक्रम आमचे सांजचे 6 ते 10 पर्यंत पालिके समोर जातले। तेच बरोबर आमचो चित्ररथ रोमटामेळ फोक डान्स आनी फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन जे आसा हे 3 तारखेक जातले। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।